मागीर मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. कला आनी संस्कृती मंत्र्याक सुवाळो करिनासतना केल्लो बडतर्फ, पूण तरी ह्या गडबडीत घेवंक ना व्यक्तींची नांवां. मंत्रिमंडळ फेरबदलाची लांबलचक काणी निमाणे सोंपतली वय, लोकांक पडला प्रश्न. पेडणेचे रस्ते जाल्यात काबार, लोकांक लागल्यात सतावपाक, घडल्यात अपघात. पालशेच्या रस्त्या उपरांत हरमलच्या लोकांकय आमदारान चवथी रस्ते दुरुस्त करपाचे दिल्ले आश्वासन, पूण केन्ना? भयानक रस्त्याची वासपूस करतलो कोण? तिडकल्ले थळावे मागतात जाप. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मंत्रिमंडळ फेरबदलाची लांबलचक काणी निमाणे सोंपतली वय, कला आनी संस्कृती मंत्र्याक सुवाळो करिनासतना बडतर्फ केल्लो आसलो तरी व्हड प्रमाणात अफवा आसून लेगीत ताबडतोब बदली व्यक्तींचे नांव घेवंक नाशिल्ले. पूण आतां दुयेंत अलेक्सियो सिक्वेरा आनी गोविंद गावडे हांच्या उत्तर अधिकाऱ्याची रोखडीच घोशणा जावं येता अशें दिसता. The cabinet reshuffle has been the talk of the town. Anyone in political circles is eagerly waiting to see who is going to be inducted in the new cabinet and who is going to be dropped. Well, a month ago, Govind Gowde, the former sports minister of the state, had been dropped owing to his statements regarding corruption in the tribal ministry. After that, we had rumors that the speaker is going to tender his resignation, which have once again become rife, that he might be submitting his resignation as the speaker of the Goa Legislative Assembly either today or tomorrow. That would be Thursday. Now, as to who else might be dropped, one of the rumors is that Alex Siqueira might be dropped owing to his health issues and concerns. He was seen in the assembly here, he was pretty vocal, but rumors are that he might be dropped due to his health concerns. Now, who might be inducted? Well, one of the candidates who have been making the rounds in like the Chinese whispers, as to say, would be Digambar Kamath, the Margao MLA, and another would be Sankalp Amonkar. These two were people who came in from the Congress and joined the BJP and are now part of the government. Well, Ramesh Tavarkar, as we have spoken earlier, has been rumored to tender his resignation as speaker to be inducted as a minister in the state cabinet. Well, now it is only a matter of time with the chief minister in Delhi and the local leadership here in the state trying to figure out as to how to deal with all this rumors, and only time will tell now who might be inducted and who will be dropped. तांची सुवात घेवपाची शक्यताय आशिल्ल्या विधानसभेचे वांगडी आमदार सध्याचे सभापती रमेश तवडकार आणि ज्येष्ठ आमदार दिगंबर कामत अशें मानतात. अंतर्गत सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण तवडकर हांचे सुवातेर नवो सभापती वेंचपाचो गुंतागुंतीचो मुद्दो, खात्याची नेमणूक करपा सयत फेररचणुकेक इतलो वेळ लागपाची शक्यताय आसा. पूण आता हे प्रश्न सुटावे जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. Now, as far as who is going to be the next speaker, well, one of the rumors is that Ganesh Gaonkar, the Sangay MLA, is likely to put his name forward as a nomination to be the next speaker of the Goa Legislative Assembly. And now with the cabinet reshuffle most likely to happen tomorrow, that is Thursday, only time will tell now who is going to be the next speaker of the assembly here before the 2027 elections arrive. टाइम येयला, नाव येयला तुमचे, नाव येयला कोणी घातलंय ग्रुपात? ब्रेक केला प्रुडंट तरी मिळाला ऑफिशियली म्हाका लेटर येता ते अजून जाम प्रुडंटाक कळ्ळा जाल्यार प्रुडंटान खंयच्यान तरी एडवान्स घेतला आसता, म्हणजे तांकां खंयच्यान तरी मेळ्ळा आसा, आमकां पावपाक लेट लागता. PWD मिनिस्टर येता कशी पयलीं करपा जाय आशिल्ली, हेच्या आदीं जावचे पयलीं हिंट दिले म्हाका, हिंट दिले दिल्ली आसा. हांव म्हणजे सकाळी राती सकाळी तशें मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवणी जाली, ताणें म्हाका सांगिल्लें आज जावपाक शकना, कारण ते मुख्यमंत्री आसा दिल्ली आसा, आपूण आज रातचो येता, चड करून फाल्यां जावपाक शकतलें अशें ताणें म्हाका एक हिंट मारली. सुभाष फळदेसाय हांचो संभाव्य सभापती म्हूण आस्पाव आशिल्ल्या खूब अदमासा उपरांत गणेश गांवकार फुडलो सभापती जावपाची शक्यताय आसा अशें दिसता. प्रोटेम स्पीकराची नेमणूक जातली काय ना हो प्रक्रियात्मक विशय. जोशुआ डिसोजा हे सध्याचे उपसभापती आसात. तरी लेगीत हाका लागून अजूनही 2 संभाव्य मंत्री बदलांचो प्रश्न उप्रासता. उपरांतच्या काळात सोदून काडपासारको अदमास काडपाचो विशय दिसता.
गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार आनी मुझैफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. काल गोवा 365च्या कॅमेरान तुमकां पारशेचो रस्तो दाखयिल्लो. आज तुमच्या मुखार भटवाडो हरमलचो भयानक रस्तो हाडटा. रस्तो सामको काबार जाला. लोकांक सरकशी करीत वचचें पडटा. अपघात लेगीत घडल्यात. जाल्यार आमदारान पारशेच्या लोकांक रस्तो चवथी पयलीं दुरुस्त करपाचें आश्वासन दिल्लें. तशेंच हरमलकारांकय दिला खंय. पूण केन्ना? हरमलकारांनी गणपतीक ह्या रेब्यांतल्यान हाडपाचो काय? ह्या भयानक रस्त्याची वासपूस करतलो कोण? तिडकल्ले थळावे जाप मागतात. चतुर्थीचो टायम आणि लोक बरे कपडे घालून कोणतरी देव दर्शनाक वयतात. पयले आसतले लोक बारीक भुरगीं कशी वयता आसतली. तर हे सरकारान हांगासर लक्ष दिवपाचो. गाडयेसून स्पीड घेतात गाडयेसून आणि ते पडटात. आता पयर हेंच्यांनी आश्वासन दिल्ले की हे रोडाचे काम चतुर्थी आधी काम करतले म्हणून, पण अजून पर्यंत त्यांच्यानी ते काम करूंक ना. अजून पर्यंत तसोच रोड आहा. स्विमिंग पूल जाल्लो आहा. मागीर आतां झाडां लावची पडली आनी काय हे जितके होणके पडले त्या होणक्यान सगळी झाडां लावपाच्यो. एक सरकाराक हांव निवेदन दिता की हांगाचो PWD इंजिनियर आहा, PWD मिनिस्टर स्वता प्रमोद सावंत आहा आणि जो हांगा स्थानिक आमदार आहा जी दारोलकर त्यांच्यानी हांगा येवन पळोवपाचें की हांगा उदक कितले भरला ते. पेडणे आपल्या कलाकारी गुणांक बरेच फामाद आसा, पूण आता हायवे आणि गावातल्या रस्त्यांक लागून बरेच फामाद जाला. चडशा रस्त्यांची चाळण जाल्ल्यान तातूंत पावसाचें उदक साठवला, जाका लागून येरादारी करप्यांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा. पोर्तुगीज काळात लेगीत असले रस्ते नासले खंय. जाल्यार आमदारान चवथी पयलीं रस्तो दुरुस्त करपाचें आश्वासन दिल्ले, पूण ह्या पावसात कशें कितें तें आमदारान सांगचें. कांय लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाची कामां करतात. प्रत्येक पेडणेकारांचो प्रश्न. पेडणे रोड हो रोड हरंबल टू पेडणे जाता. आज रस्त्याची दुर्दशा बघा. मी तेवढ्यान गाडी येता आसतना त्या होणक्यान माझी गाडी स्लीप जातली. पावसांतले पाणी कांयच कळना. हो रस्तो जाता इतको बेगीन ह्या आमदारान स्थायीक आमदारान हेचेर लक्ष घालपाचो. चतुर्थी पयलीं हो रस्तो क्लियर करून दाखोवपाचो. ही तुझ्या कडेन ह्या करता. स्विमिंग पूल जाल्लो आहा. मागीर आतां झाडां लावची पडली आनी काय हे जितके होणके पडले त्या होणक्यान सगळी झाडां लावपाच्यो. ही स्थिती जाल्ली आहा. आज भायलो लोक येता तो काय सांगता, काय करतलो. बसी वयता, ट्रक वयता, सगळे हॉटेल रविवारी वयता. सायड घेतलो होणक्यात पडला थंय पडटलो. त्या वेळार तुमी 5 लाख 10 लाख तुमी ह्या दितले का पडलो मेलो म्हणा. त्याच्या पयलीं जो हो कंप्लीट केलो जाता न्हू. आमी आता भटवाडी हरमला हो पेडणे तालुक्यान मांद्रे मतदारसंघ. आता हांव हांगासर इल्लो एक हरमला येवपाक इल्लो कोरगांवच्या. पयलो जाल्यार हांगा रोडार म्हाज्या फुडें एक बायल मनीस पडली आनी हे हातान सकून लोळ्ळी ती. ताका आमी उखल्ली. हांव आतां एक मांद्रे ब्लॉकाचो उपाध्यक्ष म्हणून काँग्रेसचो चिंतामणी पळोवची उलयता. आतां हे सरकारान कितें केलां? लास्ट टायम हे सरकारान हांगासर हांगाचो स्थानीक आमदारांक हे हांगासर ते लोबरामीक घालून कितें केलें. पूण हांगा पयला जाल्यार सगळो ह्यो होणको भरला. ऑलमोस्ट 7-8 मिटर हांगा उदक भरलें आहा. जाल्यार आतां ह्यो ऐन वेळ सणाचो दीस आहा, चतुर्थीचो टायम आहा आनी लोक बरे कपडे घालून कोणतरी देव दर्शनाक वयतात. पयले आसतले लोक बारीक भुरगीं कशी वयता आसतली. तर हे सरकारान हांगासर लक्ष दिवपाचो. सरकार म्हणटा की 25 मीटर रोड करतले. अरे सरकाराक हे पयलीं हे 5-6 मीटर आहा तो पयलीं रोड बरे करा. मागीर ती सपना चिंता न्हू 25 मीटर काय 27 मीटर करतलो तो. एक सरकाराक हांव निवेदन दिता की हांगाचो PWD इंजिनियर आहा, PWD मिनिस्टर स्वता प्रमोद सावंत आहा आणि जो हांगा स्थानिक आमदार आहा जी दारोलकर त्यांच्यानी हांगा येवन पळोवपाचें की हांगा उदक कितले भरला ते. आनी हेचेर बेगिना एक 8 दिसां भितून चतुर्थी येवच्या पयलीं हांगासर तेंच्यांनी एक हे दामार किंवा दामार आतां पावसान घालूंक मेळचें ना तर खडी घालून तांकां एक कॉन्क्रिटींग कितें तरी करचो. जसो आमच्या पारशा गांवांत जसो तेंच्यांनी आमी ऑपोज केल्या उपरांत जेन्ना स्थानीक आमदारान दुसऱ्या दिसात घातले तसोच ह्यो भटवाडी हांगा हरमला जो हांगा जवळ जवळ एक 25 मीटर आहा तेचेर तेंच्यांनी फूल कॉन्क्रीट घालचो आणि ह्या स्थानिकांक काहीतरी बरे चतुर्थीक वचपाक येवपाक जी बरीशी वाट दिवची हे निवेदन करता. आणि 2 दिसांनी 4 दिसांनी खंय ना खंय तरी गाडयेसून स्पीड घेतात गाडयेसून
आणि ते पडटात. आता पयर हेंच्यांनी आश्वासन दिल्ले की हे रोडाचे काम चतुर्थी आधी काम करतले म्हणून, पण अजून पर्यंत त्यांच्यानी ते काम करूंक ना. अजून पर्यंत तसोच रोड आहा. बस ही पळय बस बस वयता पळय कशी वयता ती. गोवा 365 खातीर समृद्धा खणगांवकर आणि मुझैफ शेख. राज्यात भुयंगत वीज लायनीची कामां इतल्या नेटान चालू आसात की लोकांक शॉक दिवपाक लागल्यात. म्हापशेच्या लोकांक बरे रस्ते मेळना, पूण भुयंगत विजेचो शॉक मेळपाक लागला. मार्केटांत घडिल्ल्या अजापाच्या घडणुकेन लोकां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या. म्हापशेची ही घडणूक संबंधीत यंत्रणेक जाग हाडटली काय आनीक लोकांक चटके बसतले हे मात वेळूच सांगतलो. सोमारा राती कडेन म्हापसा मार्केटात शकुंतला पुतळ्या लागसर उटंगराच्या पावसाक लागून भुईगत वीज लायनीचे बरेच नुकसान झाले. या घडणुकेत पुतळ्या कुशीक आशिल्ल्या एका दुकानात वचप्यांक विजेचो धपको बसलो. लागसरच्या दुकानदारांनी ताकतिकेन वीज खात्याक कळयले आणि परिस्थिती नियंत्रणात हाडली. या घडणुकेन म्हापशेकारांमदी भिरांत पातळ्ळ्या. आता चवथीक काय दीस उरल्यात आणि लोकांची व्हडा संख्येन बाजारात येरादारी असता. विक्रेते त्या सुवातेर आपले सामान घेऊन बसतात. कितें अघटित घडल्यार ताका जापसालदार कोण, अशा घडणुकांचेर खर दखल केन्ना घेतली? म्हापशेकारांच्या जिवाकडेन खेळ चल्ला वय? लोकांक प्रश्न पडला. म्हापशेच्या निकृष्ट दर्जाच्या कामांचेर समाज वावुरप्यांनी बोट दवरत सरकाराक धारेर धरले. पळयात. हांगा मार्केटात ज्या कडेन आता हे गणपतीची शेड घाले गणपती चतुर्थी खातीर, आणि ताज्या सकयल हांगा जे आता हे तांणी मातशें माती घालून बी पॅक केला, पूण हे अंडरग्राउंड केबलीचे काम आणि हे अंडरग्राउंड केबल जे तातूंत लिकेज आशिल्ली हांगा, आणि हांगा टेस्टर लायले, टेस्टर काल पेट्टालो, म्हणजे ताका इतली लिकेज आशिल्ली की हांगा जर उदक भरिल्ले, फक्त आता ही शेड आसा म्हणून हांगा उदक भरूंक ना, पूण जर ही शेड नाशिल्ली आनी उदक भरिल्ले जाल्यार हांगच्यान कोण चलता ताका शॉक येवपाचो, इलेक्ट्रिक्युशन जावपाचें, आणि तो जाग्यारूच थंय दगावपाचो, अशी परिस्थिती हांगा आसा. म्हाका एक कळना की ही हांगा परिस्थिती जी आसा ती म्हाका दिसता ओवरऑल आता म्हापश्यान सगळे कडेन हो भंयूच आसा. कारण जर अंडरग्राउंड केबलीचे काम अशें आसा की ताजे पासून शॉक येवंक शकता जाल्यार म्हाका दिसता हे एक एक्सपोज जाला, पण अशें सगळे कडेन जे अंडरग्राउंड केबल आहा ते अशेच परिस्थितीन आसतली. आणि म्हाका दिसता खंयी तूं फाल्यां अशें समज मातशें वयले उसत आणि उदक समज आसत जाल्यार खंयी शॉक मारूंक शकता. हे अशा तरेचे अशा पद्दतीचे अंडरग्राउंड केबलीचे सारखे सब स्टँडर्ड काम म्हणूंक शकता, अशा तरेचे काम केल्ले आसा. कारण म्हाका दिसता अंडरग्राउंड केबलीचे काम इतले हरशी सेफ्टी ताका जाय, ताका वयल्यान केबलीक अशें इन्सुलेशन जाय की ताजे मात सुद्धा भायर ताजे लिकेज आसूंक जायना. कारण ही जी केबली आहा ती अंडरग्राउंड गेल्ली आशिल्ल्या कारणान फाल्यां जर अशाच तरेन खंय उदक ताका जर मेळत वचून त्या पॉइंटाक त्या खंय ते लिकेज आसा थंय जाल्यार कितलेशेच लोकांक शॉक येवंक शकता, अशी परिस्थिती हांगा आसा. म्हाका दिसता हाजेर पॉवर मिनिस्टरान सुद्धा लक्ष दिवपाची गरज आसा, आणि अशें जे सब स्टँडर्ड काम आसा ते खंय खंय केला ते आता म्हाका दिसता ताजे रिव्ह्यू करपाची गव्हर्नमेंटाक गरज आसा. कारण हे एक आता सध्या एक्सपोज जाल्ले आसा, म्हणून आमी नको की खंय खंय अशा तरेन जावंक शकता आणि फाल्यां कोणाकूय शॉक येवन मनीस हांगा मरूंक सुद्धा शकता. अशें एंडेंजरिंग ह्युमन लायफ अशा तरेचे हे काम निकृष्ट दर्जाचे हे केल्ले आसा. जे आयज जे गोंयांत जे चालू आसा आणि म्हापसा शहरान जे चालू आसा, म्हापसा शहराची विटंबना इतली जाल्लेली आसा, खंयसूर गेले जाल्यार आयज गटरांसून उदक व्हावंक जाल्यार ते रस्त्या वयल्यान व्हांवता. आता अंडर केबल केलेले आसा, इतले गव्हर्नमेंट जर तुमकां इतले पयशे जर दिता फुड्यान रावन काम करून घेवपाची गरज आसा. मेन गजाल म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर जे आसा हे सायटीचेर केन्नाच आमकां दिसना, किंवा रस्त्याचे काम चालू आसतना आमी पळयला सायट सुपरवायझर, इंजिनियर, ज्युनियर इंजिनियर हे रस्त्यार दिसना. म्हणून आता कितें खबर आसा, हे कॉन्ट्रॅक्टर हे भायले येयल्ले आहा आणि ते आपणाक जाय तशी कामां करता, आणि सरकार म्हणटा भिवपाची गरज ना. तर आमकां भिवपाची गरज आसा, कित्याक लागून आता चवथी कडेन हो जो माटोव जो घातलेलो सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ म्हापसा, हांगा असंख्य लाखांनी लोक हांगा येता. आता चवथीचो बाजार हांगा भरतलो, तुमकां खबर आसा. चवथीच्या बाजारात हांगा मरे 2 पाय घालपाक जागा नासता, आणि ह्या हितूनसून आमकां तरी भंय दिसता. हांगा जे कोण जे येतले हांव तांकां भंय घालिना, अलर्ट करता. कित्याक लागून भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हेचेर काय विचार करिना. शॉक येवन तांकां 1000 लोक सुद्धा पिड्ड्यार जाले, 1000 लोक मेले तरी तांकां काय पडलेले ना. मागीर सांत्वन करून भोंवतले, सांगतले आमचे कडेन चूक जाली. तेन्ना लायटीचो ऑफिसर जे आसा आणि कोण कोण आहा ते पळयता. आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे
जे इंजिनियर इन्चार्ज जे आसा लायटीचे खांबार सुद्धा आमचे भुरगे चडटात वयर, तुमकां खबर आसा ते शॉक लावन वयरसून कावळो कसो पडटा तसे पडटात, मागीर तेंचे काय ना, तेंचे फॅमिलीक पळोवप ना. आणि आता म्हापशा शहरांचे उलयता आसतना हांव आमचो मुख्यमंत्री गोंयचो जो आसा म्युनिसिपालिटीन घेवन तेरुसा पोटलेलो, तुवें मातशें हांगा लक्ष मार, कित्याक लागून तुजो आमदार म्हापशान केन्ना कोणाक मेळना. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव प्रनियोकार पळया फुडल्यो खबरो. संवसारीक फोटोग्राफी दीस पणजेच्या PJAG आर्ट गॅलरीत व्हडा उमेदीन मनयलो. ह्या निमतान कार्यावळीत गोंयच्या विविध फोटोग्राफरांच्यो कलाकृती आशिल्ले फोटो प्रदर्शनाचे उक्तावण जाले. तशेंच ह्या प्रदर्शनात ह्या फोटोग्राफरांची प्रतिभा दाखयली आनी पत्रकारितेत तांणी हाडिल्ल्या विंगड दृश्टिकोनाचेर उजवाड घालो. पळयात. तुम्ही आता एक्झिबिशन जायना कल्चरल फेस ऑफ गोवा, तुम्ही फोटोग्राफ्स पळयल्या उपरांत डेफिनेटली इतकें म्हणू शकतलो, कारण बाकी खंयच वचपाची गरज ना. ही गॅलरी जर अशी भोंवन पळयलें पण द कल्चर ऑफ गोवा तुम्ही तुमच्या फोटोग्राफींतल्यान दाखयल्लें आसा. अँड कॉंग्रॅच्युलेशन फॉर ऑल द फोटोग्राफर्स ज्यांचे फोटोग्राफी हांगासर लायल्या. तांच्या खातीर हांव मना पासून तेंचे खूब खूब अभिनंदन करता. आनी जी तोखणाय करीत ती थोडी. वर्ल्ड फोटोग्राफी डे आज आख्खे जगभर जेन्ना आमी मनयता, आनीक हेजे जरी तर सुरवातेक एक कारण आशिल्लें जाल्यार 1939 ह्या वर्साक आनी ह्या दिसाक फ्रांसाच्या गव्हर्मेंटान लुई द गार्द हाची जी टेक्नॉलॉजी आशिल्ली, ही पेटन्सी जी पळय आशिल्ली, they purchased this patency from Louis the Garde. आणि हेजो वापर फ्री आख्खे जगभर तेमी त्या दिसाक ह्या दिसाक 1939 ह्या वर्साक म्हाका दिसता एक सुरवात जाली अबाउट फोटोग्राफी. आमच्या देशात जरी तर चोयल्यार म्हाका दिसता O.P. शर्मा जो एक फोटोग्राफी टीचर आशिल्लो, आणि 1988 ह्या वर्साक जेणे ताणें एक प्रयत्न केलो की हो वर्ल्ड फोटोग्राफी डे सेलिब्रेट जावपाक जाय, आनी 1991 आमच्या देशात हे पयलेच सेलिब्रेट जालें. What is the laser light focus? हांव सदांच म्हणटलो की फोटोग्राफी इज अ गेम ऑफ अ फोकस. आतां फोकस जर कसलो आसचो जाल्यार ज्या वेळाचेर आमी ल्हानाक शाळेंत आसताले तेन्ना मॅग्निफाईंग जो ग्लास जो आसतालो, मॅग्निफाईंग ग्लास घेवन आमी एक एक्सपेरिमेंट करताले, प्रयोग करताले. म्हाका खबर ना तुम्ही केला काय की तो सूर्याची जी किरणं जी आसतात ती सूर्याची किरणं मॅग्निफाईड ग्लासांतल्यान सकल दवरलेले मॅच बॉक्साच्या काळयेचेर जर तो लेजर जर गेलो जाल्यार ताका उजो मेळटा. हो एक्सपेरिमेंट, दिस इज अ प्रॅक्टिकल नॉलेज. आणि म्हणून हांव म्हणटलो फोटोग्राफराचो हो जो एक मुख्य जो उद्देश जो आसा, तो फोटो बरो जर जातलो जाल्यार ताचो फोकस हो खूब महत्वाचो आसा. म्हणजेच जोपर्यंत फोकस ना तोपर्यंत म्हाका दिसता बरो तरेचो फोटोग्राफर किंवा बरो फोटो क्लिक करपाक शकपाना अशें म्हाका तरी दिसता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीज, समृता खंडगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. कुर्तरे विलेजर्स कप 2025च्या क्वार्टर फायनलीत कळंगूट असोसिएशनान CSE कासावलेक 6-0 अशा गोल फरकांनी हारोवन घसघशीत जैत मेळयले. पळयात रंगतदार डावपेच. कलंगूट असोसिएशनान आपली बरी कामगिरी दाखयत 6-0 गोल फरकांनी रोमांचक जैत मेळयले. कुर्तरी जिमखानांनी फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. कुर्तरच्या सेंट अलेक्स चर्च खेळा मळार ही मॅच बरीच रंगली. पळयात रंगतदार डावपेच.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. फुडले 2 दीस कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडटलो. हवामान विभागान येलो अलर्ट दिला. जाल्यार सप्तकाच्या शेवटाक पावसात उणाव जावपाची शक्यताय आसा. राज्यात उटंगराचो पावस चालूच आसतलो. वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. सप्तकाच्या शेवटाक पावसात उणाव जावपाचो आशिल्ल्यान हवामान विभागान खासा अलर्ट दिवंक ना. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 27 ते 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. फुडले 2 दीस कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस, सप्तकाच्या शेवटाक पावसात उणाव जावपाची शक्यताय. वत पावसाचो खेळ आयचे चडावत आनी उणे तापमान 27 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगाचो.